नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं स्नेहा नायक तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. भारताक 2047 मेरेन विकसीत राष्ट्र करपाचें ध्येय साध्य करपा खातीर तरणाटे, गरीब, बायलो आनी शेतकारांक सशक्त करप गरजेचें आसा अशें केंद्रीय घरमंत्री अमित शहा हांणी सांगलां. राजस्थानांतल्या 17 जिल्ल्यांतल्या 6,453 उदरगतीच्या प्रकल्पांचो बुन्यादी फातर बसयले उपरांत तशेंच उक्तावण केले उपरांत ते आयज राजस्थानांतल्या अलवारांत एका कार्यावळीक संबोधीत करतना उलयताले. ह्या वेळार उलयतना घरमंत्री शहा हांणी सांगलें, सहकारिता मंत्रालय के माध्यम से देश के हर गांव को समृद्ध करने का हमारे प्रधानमंत्री जी का लक्ष्य है और मुझे विश्वास है सहकारिता का जो मंत्र उन्होंने दिया है, सहकार से समृद्धि, इसको चरितार्थ करते हुए हम हर गांव को समृद्ध करेंगे. हे पयलीं घरमंत्री अमित शहा हांची हस्तुकी आयज राजस्थानांतल्या चित्तोरगड जिल्ल्यांतल्या निंबाहेरा हांगासर अटल बिहारी वाजपेयी हांच्या पुण्यतिथी निमतान तांच्या पुतळ्याचें तशेंच वेगवेगळ्या उदरगतींच्या प्रकल्पांचें उक्तावण जालें. आदले प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी प्रधानमंत्री जावचे पयलीं ते विरोधकांत बरोच काळ रावले, पूण तांणी आपल्या तत्वांकडेन केन्नाच तडजोड केली ना अशें केंद्रीय घरमंत्री अमित शहा हांणी सांगलें. ताकाच लागून वाजपेयी हांकां अजातशत्रू म्हणजेच दुस्मान नाशिल्ले व्यक्ती म्हणून वळखताले अशें तांणी सांगलें. प्रधानमंत्री म्हणून वाजपेयीजी सदांच राष्ट्र पयलीं दवरताले आनी जायते इतिहासीक निर्णय घेताले अशें शहा हांणी सांगलें. मुखार शहा हांणी म्हळें, 16 अगस्त आज ही के दिन अटल जी हम सब के बीच में से विदा लिए थे. अटल जी की याद में इस पवित्र भूमि पर आज एक बहुत बड़ी 21 फीट की प्रतिमा लगाने का काम और एक भव्य स्मारक बनाने का काम भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने किया है. संसद आनी राज्य विधानसभांनी बायलांचें आरक्षण राजकी झगड्यो करिनासतना चालीक लावपाक आदार दिवचो असो उलो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सगळ्या पक्षांक मारला. लाल किल्ल्यावेल्यान देशाक उद्देशून केल्ल्या स्वातंत्र्य दिसाच्या भाशणांत प्रधानमंत्री मोदी हांणी महिलांचो सन्मान करपा खातीर आनी देशांतल्या बायलांक विधानसभा आनी लोकसभेत बेगिनात बेगीन 33% प्रतिनिधित्व मेळटलें हाची खात्री करपा खातीर फुडें येवचें अशें आवाहन केलें. भारताची धोरणां निश्चित करपाक योगदान दिवपाची संद महिलांक लेगीत मेळपाक जाय अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. नॅशनल टेस्टिंग एजन्सीन UGC नेट जून 2026 परीक्षेच्या 84 विशयां खातीरची तात्पुरती आन्सर-की जाहीर केल्या. NTAन आन्सर-की विशीं आक्षेप नोंद करपा खातीर सुविधा लेगीत सुरू केल्या. ती 18 ऑगस्ट मेरेन उक्ती आसतली. उमेदवार अधिकृत UGC नेट पोर्टला वरवीं ऑनलायन पद्दतीन आन्सर-कीचेर आक्षेप नोंद करपाक शकतात. पाकिस्तानांतल्या प्रचारकी खात्यांकडल्यान सोशल मिडियाचेर पसरोवपी एका व्हिडिओंतल्यान दावो सरकारान फटीचो आशिल्ल्याचें म्हळां. ह्या व्हिडिओंत राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी राफेल विमानांकडेन संबंदीत चवकशी आयोग स्थापन करपा बाबतींत विधान केल्ल्याचो दावो केला. प्रेस इन्फॉर्मेशन ब्युरोच्या फॅक्ट चॅक युनिटान हो दावो फटीचो आशिल्ल्याचें म्हळां. भारताच्या राष्ट्रपतींनी अशे तरेचें कसलेंच विधान करूंक नाशिल्ल्याचें PIBन स्पश्ट केलां. तशेंच नागरिकांक सादूर रावचे आनी सत्यापीत म्हायती खातीर फकत अधिकृत स्त्रोतांचेर आदारून रावपाचो उलो प्रेस इन्फॉर्मेशन ब्युरोन मारला. झारखंडांत झारखंड लोकसेवा आयोगाची आनी JSSC परीक्षांच्या उमेदवारांचें आंदोलन अदीक खर जालां. भरती परीक्षांनी जाल्ल्या अनियमिततायेक लागून विद्यार्थ्यांनी नव्यो निशेध कार्यावळी जाहीर केल्यात. आंदोलनाच्या फुडल्या पावण्याचो एक भाग म्हूण विद्यार्थी फुडाऱ्यांनी आयज झारखंडांतल्या सगळ्या 24 जिल्ल्यांनी मुखेलमंत्री हेमंत सोरेन आनी काँग्रेस फुडारी राहुल गांधी हांची प्रतिमा जळयतले अशें जाहीर केलां. तांच्या आंदोलनाचो आयज 22वा दीस आसून लेगीत तांच्यो मुखेल मागण्यो सुटाव्यो जावंक नाशिल्ल्याचें विद्यार्थ्यांनी सांगलें. बंगालच्या वायव्य खाडीचेर उण्या दाबाच्या पट्ट्याक लागून उत्तर ओडिशांत हुंवाराची भिरांत वाडल्या आनी मंगळार मेरेन उटंगरांचो पावस पडपाचो अदमास भारतीय हवामान विभागान उक्तायला. बैतरणी, ब्राह्मणी, सलांडी, जलका, बुडागळंगा न्हंयांनी हुंवार आयिल्ल्यान जायते वाठार उदका पोंदा गेल्यात. हे खातीर 6 जिल्ले बलासौर, भद्रक, जाजपूर, मयूरभंज, केओंझार आनी केंद्रपारा हाय अलर्टाचेर दवरल्यात.
500 वयर गांवांतल्यान सुमार 2,70,000 लोकांचेर ताचो परिणाम जाला. 95,000 परस चड लोकांक राबितो शिबिरांनी व्हरून थंय शिजयल्लें जेवण, पिवपाचें उदक आनी वैजकी मजत दिवपाची वेवस्था केल्या. आनी इतल्यान राष्ट्रीय खबरो हांगाच सोंपता. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 8:40 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.